समृद्धीजी नमस्कार. नमस्कार. येस, तुमचे खूप खूप स्वागत असा. एक म्हाका वेगळ्या तरेन पॉडकास्ट व्हरपाक जाय, एक कॅज्युअल वेन व्हरपाक जाय. एक सहज म्हणटात की एक पालकांक दिसता की आपलो भुरग्यान या म्हटल्यार ह्या डिग्रीन डिग्री घेवची, इतून शिकचो, हे करचें तें करचें, तो इतलें शिकपाकूच जाय, ग्रॅज्युएशन आसपाकूच जाय. पण तुमचें अशें पळयत जाल्यार अशें खंय तरी दिसना. किंवा एनवायरमेंटा रिगार्डींग पळयलें जाल्यार म्हणटात की तूं स्पेशलिस्ट आसपाक जाय, तुका सर्टिफिकेट आसपाक जाय, कावी आर्ट, नेचर रिगार्डींग जे कितें आमकां मेन सांगप म्हणटा की शिकपाक जाय जाल्यार सर्टिफिकेटी खातीर खंय तरी आमी धांवतात. सो पेरंट्स म्हणटा की धांवपाक जाय खंय तरी अशें म्हटलें वयता. पण तुमच्या एंगलान पळयल्यार खंय तरी अशें ना. सो तुमची आवड निर्माण हितून खंय जाली? सुरवातीकूच एक प्रश्न सहजच केलो जाल्यार भुरग्या सारको. आवड म्हटल्यार अशें खंयच्या क्षेत्रांत तुमी म्हणटा पर्टिक्युलर? एक नॉर्मली म्हटलें की आपल्याक एक नेचरा रिगार्डींग कितें तरी करपाक जाय असं सुरवात म्हटली जाल्यार. खरें म्हटल्यार अशें नेचरा बद्दल आवड आसपी वातावरण आमच्या घरानूच पयलींच्यान आसलें. हांव ल्हान आसतनाच्यान आनी हांवें पळय आसलें की म्हाजो बाबा आसा तो निसर्गा खातीरूच कितकें काम करी आसलो पयलींच्यान. म्हाजो जल्म जालो अशा निसर्गरम्य अशा गांवांत म्हाजो जल्म जाल्लो आसा, केरी गांवांत. तुमी पळयता की हांगा सगळ्याक झाडां आसा, डोंगर आसा आनी आमच्या घराच्या फुडल्यान फाटल्यान 2 न्हंयो आसात, कळटी आनी वाळवंटी. तेंच्या अशें सानिध्यान म्हाजें बालपण गेलें. आनी हांव पळय आसलें की म्हाजो बाबा सदांच निसर्गाचेर कितको प्रेम करी आसलेलो आनी तें प्रेम जें आसा तें बाबानूच म्हाज्या मनान रुजयलें आनी म्हाज्या सभोवताली हांव निसर्ग पळय आसलेलें तितूंतल्यानूय तें म्हाज्या मनान अशें जिरपत गेलें प्रेम. तर आपुणूच ही जी आवड आसा ती बाबाक पळोवन सगळें वातावरण पळोवन म्हाज्या मनान निर्माण जाली. आनी अशें आसलेलें की हांव पयलींच्यान शाळेन वचोंक ना, पूण ही जी सगळी शिक्षणाची आवड जी आसली ती आमच्या घरांतल्यानूच त्या वातावरणासूनच म्हाज्या मनान निर्माण जाली. कारण हांव पळयतालें की म्हाज्या आई बाबांचे स्टुडंट्स जे आसा ते सगळे आमच्या घरान आसातले. पयलींच्यान हांव ल्हान आसतनाच्यान म्हाका केन्ना अशें एकलें बीन फील जावंक ना, कारण हे सगळीं भुरग्यांनी आमचें घर भरलेलें आसलें आनी प्रत्येक जाणाक कितें ना कितें तरी वाची आसलो, बरें आसलो, स्टडी करी आसलेली. म्हाजी आई बाबा सुद्दां कितें ना कितें तरी सतत वाची आसली, बरें आसली. तांकां हेजी सगळ्याची आवड आसली एज्युकेशनाची. तर तांकां पळोवनूच म्हाकाय अशें दिसलें की हांवेनूय शिकपाचें आनी तेतूंतल्यानूच म्हाजें शिक्षण जायत गेलें. म्हाज्या ऑब्जर्वेशनानुसार म्हाजें शिक्षण जायत गेलें आनी निसर्गाची आवड सुद्दां आसा न्हू ती अशीच म्हाका लागली. म्हणल्यार आई बाबाक पयलें तें वातावरण आसलें घरान, सो आपुणूच तेजी आवड म्हाज्या मनान निर्माण जाली. आनी हांवें जेन्ना म्हाका बरोवपाक येवपाक लागलें तेन्ना हांवें बरोवपाक सुरवात केली. कारण की म्हाजें जें बरोवप आसा, लिखाण आसा, म्हाज्या टॅलंटाक सदांच वाव मेळत गेलो म्हाज्या घरान, म्हज्या आई बाबा कडल्यान, म्हज्या आजये कडल्यान, सभोवतालच्या सगळ्या मनशां कडल्यान. लेखनान कितें तरी वेगळेंच कितें तरी दिसता. कोणाक वाचपी ना जाल्यार म्हणटा की आपूण वाचतलो. थँक्यू. तर तें अशें आसा की म्हाजे हांव अनुभवूच मेन म्हटल्यार बरयता आनी तितूंतल्यान म्हाजें ऑब्जर्वेशन जें आसा तितूंतल्यान म्हाका म्हायती जी कितें मेळटा ती म्हायती. आनी म्हाका वाचनाची खूब आवड आसा, तर हांव वाचता आनी भितरल्यान कितें म्हाका म्हायती मेळटा एक्स्ट्रा. तर एक हांव जिवाचें ऑब्जर्वेशन करता. आतां कावळ्याक पळयता, आमी डेलीच पळयता. आमी अशें तेजेर खूब दुर्लक्षीत असो पक्षी आसा कावळो म्हटल्यार. पूण आमी अशें पयलींच्यान पळयत जाल्यार ज्ञानेश्वरांची तुमी ओवी आयकला आसतली की पयलं तोगी काऊ कोकता हे शकून गे माये. तर अशी गाणी सुद्दां आसात ती आमच्या घरान पयलींच्यान म्हाजे आई बाबा आयकताले. तर तेजे संस्कार सद्दिना म्हाज्या मनाचेर जाय आसलेले. आनी जेन्ना हांव कावळ्याक पळय तेन्ना म्हाका त्या ज्ञानेश्वरांच्या दृश्टीसून त्या कावळ्या कडेन पळोवपाची एक वेगळी नजर मेळ्ळी. आनी हांव तो सादो असो डेली सुद्दां कावळो येयसलो तरी तेचें ऑब्जर्वेशन करी आसलेलें की म्हाका तेज्या अशें एक्सप्रेशना वयल्यान तेजें कितें तरी युनीक दिसा आसलेलें की एक्झॅक्टली तुमी कितें ऑब्जर्व करता कावळ्यामध्ये? तुमी आर्टिकल सुद्दां पळयले, सो कितें आसता हे तुमचें नजर? तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार प्रत्येक जो जीव आसा तेतून ऑब्जर्व करपा सारकें कितें ना कितें गजाल आसतातूच नक्की. आमी सादी मुय सुद्दां पळय, कितके गजाली मुये कडल्यान आमकां शिकपाक मेळटा. जशें की मुये तुमी पळयता आसतले कितके मेहनत करीत आसतात. वारूळ सुद्दां मुये तयार करता. अशें आमी चिंतूं शकता एक बारीक जीव इतके व्हडले कशें उबारता, ते फाटी वयल्यान कशें ते आपल्या वजना पेक्षा चड कण घेवन वयतात. आनी अशें हांव ऑब्जर्व करी की झाडाचेर सुद्दां चडटाना हुमले जे आसा ते एकाच्या वयर एक चडटा. अशें चडोन आमी दही हंडी जशें कृष्णा बीन करता किंवा आमी दही हंडी पयला आसतली तशें सुद्दां मुये अशें हुमले आसा. तांकां जर ते झाडाचेर कमी वेळान डिस्टन्स क्रॉस करपाक जाय जाल्यार ते एकाच्या वयर एक उबे रावन कशी चेन कशी करून
तशें दही अंडी टायप करून ते वयर वयता, टीम वर्क करतात. टीम वर्क करतात आणि कितके हार्ड वर्क करतात. सो प्रत्येक गोष्टी कडल्यान आमकां कितें ना कितें तरी ऑब्जर्व करपा सारखें आसता. खंयचीच गोष्ट अशी क्षुल्लक म्हणटा तशी नासतातूच. तशेंच कावळो जो आसा, जरी खूप पटीन जरी मेळत असलो किंवा एकदमच साधारण असो आमी तेका पळयता, पूण तेच्या कडेन सुद्धा खूप वेगळ्या दृश्टीन पळयत जाल्यार आमकां खूप वेगळें कितें दिसपाक शकता. जशें की ज्ञानेश्वरांनी तेंच्या कडेन पळयलें, तेंकां ओवी सुचली सादारणच्या काळोच आसा रंग तेजो, तरी सुद्धा त्या काळ्या रंगान सुद्धा कितके शेड्स आसा ते ऑब्जर्व करपाक मेळटा आमकां. तेचे हावभाव कशे आसात, तेचे कितें रोल आसा इकॉलॉजीन. म्हणल्यार आतां आमची नैसर्गिक साखळी आसा, तितून प्रत्येकाकूच प्रत्येक एनिमलाक एक रोल दिल्लो आसा. तसोच कावळ्याचो सुद्धा रोल आसा. आमी तेका शुल्लक म्हणून अशें धांवणो शकना. म्हणून प्रत्येक बारीक गजालीक पळोवपाची नजर चेंज करपाक जाय, ताका व्हॅल्यू दिवपाक जाय. हय. आनी तुमी एक सुरवातीकूच सुरवात करतना म्हणटा की एज्युकेशन तुमच्या घरान वातावरण तशें आशिल्लें. सो एक्चुअली एज्युकेशनाचो खरो अर्थ कितें हा एक्चुअली? तसो खरो अर्थ म्हटल्यार हांव सांगता तोच खरो अर्थ अशें बीन कितें ना. प्रत्येका खातीर तेचो अर्थ वेगळो आसूं शकता. पण म्हाका अशें दिसता की एज्युकेशन म्हटल्यार शिक्षण जे आसा तेची आपल्याक आवड आसपाक जाय. आपूण जे कितें करता आपल्याक खंयच्याय क्षेत्रांत, प्रत्येक गजालीन एज्युकेशन आसा. प्रत्येक गजाल, प्रत्येक जे क्षेत्र आसा तितकेच समृद्ध आसा. आमी त्या क्षेत्रान आपल्याक आवडीचे आपूण खंयच्याय क्षेत्र निवडूंक शकता. पूण भितरल्यान आपल्याक तेजी आवड आसपाक जाय, हे मुख्य गजाल आसा. आपल्याक तितून इंट्रस्ट आसपाक जाय आनी सदांच आमची कुतूहल शक्ती जागी आसपाक जाय. की आपूण ल्हान आसतना आमी पळयता भुरग्यांक की कितें ना कितें तरी सतत तेंच्या मनान प्रश्न आसतात. आनी एकदम भुरगो जेन्ना तेका उलोवंक सुद्धा येना तेन्ना सुद्धा तेजी ऑब्जर्वेशन स्कील आसता, कुतूहल आसता, ते सदांच तेजी जागृत आसता. की आतां पाणी व्हांवता ते त्याच दिशेन कित्याक व्हांवता, ह्यो प्रकाश खंयसून येता, रात खंयसून जाता, सगळे जे प्रश्न आसा ते ल्हान आसतनाच्यान अशें जाता की भुरग्यांक जेन्ना अशे प्रश्न विचारपाक लागता भुरगीं, तेन्ना तेंकां विचारता की कितें तुमी विचारता, हे वाज हाडटा, अशें बीन खूब आमी तेंचे कडेन पळयता. आनी तेंची जी कुतूहल शक्ती आसा तेका आमी दिसान दीस अशें डिमोटिवेट करता. एक्झॅक्टली कुतूहल शक्ती म्हटल्यार कितें? कुतूहल म्हटल्यार क्युरियोसिटी. तर क्युरियोसिटी जी आमची सदांच जागृत आसपाक जाय. ल्हान भुरगो जसो ह्यो प्रश्न आसता ल्हान भुरग्याच्या मनान, म्हणून तो प्रश्नासूनच त्या प्रश्नांची उत्तरां सोदपा खातीर तो शिकत वयता. जी भाशा जी आसा आमची प्रथम म्हटल्यार मायबोली जी आसा, कोंकणी, मराठी, ती आमी केन्ना अशें ऑब्जर्व केलें आसतलें की आमकां ल्हानपणाच्यान भाशा कोण मुद्दाम शिकयना, आमकां आपोआपूच येता. कारण मनशा कडेन ती शक्ती पयलींच आसता. प्रत्येक मनशा कडेन ती शक्ती पयलींच्यानूच आसता शिकपाची. जर तेका आवड आसा, तिची ऑब्जर्वेशन स्कील जर मनीस आपली लायफ टायम तशीच बरी दवरीत जाल्यार आमी आमचे अशें निरीक्षणासून आनी आवडीसून शिकोवं शकता, कुतूहलासून शिकोवं शकता अशें म्हाका दिसता. कुतूहल शक्ती आमी जागी खंय दवरप? कित्याक पेरंट्स म्हणटात आमी बिजी उरता, ती सुद्दां बिजी आसतातूच. आमी ते प्रश्न विचारप कोणाक? आतां आमकां व्हडल्या तुका कळटा की हो प्रश्न हेका विचारप तेका विचारप, पण ल्हानपणान कळना. तेन्ना कितें करतले? ल्हानपणान खरें म्हटल्यार जरी आमकां प्रश्न विचारतना आमकां जरी कोणी डिमोटिवेट सुद्धा केले तरी सुद्धा आमी स्वताक प्रश्न विचारूं शकता. पुस्तकासून आमची उत्तरां मेळूंक शकता. आई बाबा जरी अशें म्हटलें तरी आनी कोणा कडल्यान आमकां जे खबर आसा तेच्या कडल्यान उत्तरां घेवंक शकता. पण ल्हान आसतना म्हाका अशें दिसता की जरी आमी आमकां जरी डिमोटिवेट केले तरी प्रत्येक भुरग्या कडेन ती कुतूहल शक्ती आसतातूच. जरी आमकां आमच्या प्रश्नाची उत्तरां मेळोंक ना तरी आमी खंयच्यान ना खंयच्यान तरी ती उत्तरां मेळोवपाक धडपड करता. पूण आमी जशे व्हडले जाता तेन्ना तेन्ना आमची ती कुतूहल शक्ती जी आसा ती हळू आमी मारपाक लागता. आनी आमचे जे म्हटल्यार अशें मायंड बीन आसा ते मातशे आळशी कशें जाता की कसलोय प्रश्न जर आमकां मनाक छळपाक लागलो जाल्यार आमी अशें चिंतता की चड चिंतया नाका हेजेर, कारण की बेश्टोच कित्याक तकलेक ताप, अशें आमच्या मागीर मागीर जाता. आनी हळूहळू आमच्या अशें म्हटल्यार तकलेक ती संवय जाता आनी आमी आमचे प्रश्न जे आसा ते मारपाक लागता. आनी आमकां अशें दिसता की हितून कितें व्हडलेशें. आतां जशें म्हटलें कावळो आसा, आमी म्हणटले ह्यो कितें सदांच येता, तितून कितें व्हडलेशें. पूण आमी अशें रावपाक जाय की आमकां प्रत्येक गजाली बद्दल उत्सुकता आसपाक जाय. प्रत्येक गजाल आसा प्रश्न पडपाक जाय. प्रत्येक आमी जे भोंवतल्यान पळयता तरूच आमकां तेजे प्रश्न पडले जाल्यार आमी उत्तर सोदपाक वयतलीं. तितूंतल्यानूच शिक्षण जातलें. आतांच तुमी एक कावळ्या बद्दल सांगताले, सो म्हाका विचारूंक काय दिसता की हांवें सुरवातीक सुद्दां एक म्हटलेलें की आमी कावळ्याक एक आमच्या नजरेन फक्त पळयता, पान दिवप आसतलें तेन्ना आमी पळयताले फक्त पान दिवप, पण एक फॉर्मेलिटी म्हणून पळयता फक्त आमी खंय तरी की देवाक कितें प्रसाद दिवपाक जाय, देवाक एक कावळ्याक पान दवर आनी मागीर काय दी, तेन्नाच आमी खंय तरी शब्दशे आयकतात. सो एक्चुअली कनेक्शन कशें आसा मनशा वांगडा कावळ्याचे कितें आसा?
तुमच्या ऑब्झर्वेशना प्रमाणे किंवा तुमच्या स्टडी प्रमाणे कशें कितें आसा? कनेक्शन म्हटल्यार आमचे अशें जे शास्त्र आसा तितून कावळ्याक खूब मान दिलो वयता. तर कांय जाग्यार अशें बीन आसा की तेज्या काळ्या रंगा खातीर अंधश्रद्धा सुद्दां तेका जोडलेले आसात. पूण म्हाका अशें दिसता की प्रत्येक जी गजाल आसा हांवें तुमकां सांगली तशें आमच्या अन्न साखळीन सुद्दां तेजो तितकोच एक भाग आसा. प्रत्येक गजाल आसा ते प्रत्येक जो प्राणी पक्षी आसा तो तेज्या खातीर काम करता. कावळे जे आसा ते आमच्या परिसरांतली घाण उखलपाचें काम करता. म्हटल्यार आमी जे कितें मनशां उडयता किंवा कसले जे वेस्ट आसा, आतां मांस आसा, कुसता कसले जनावरां मरत आसता रस्त्याचेर, कोळिंदर मरता, कितें कितें गाडयेक आपटोन मरता, और सायडीक कसली घाण आसता. तर कावळो जो आसा तो ती घाण उखलता. जर कावळेच ना जाल्यार हे काम कशें जातलें? मागीर ती घाण अशी उरतली, मागीर तितूंतल्यान जंतू निर्माण जातले, मागीर त्या जंतू पासून रोग जातले, रोग आमकांच जातले परत. तर अशा तरेन जी अन्न साखळी आसा ती डिस्टर्ब जाता. जर आमी एखाद्या जिवाक भितरल्यान आमी जेका क्षुल्लक म्हणून पळयता तशा जिवाक सुद्दां आमी जर नश्ट करपाचो प्रयत्न केलो, दुर्लक्षीत केलो, जाल्यार ती जीवन साखळी जी आसा ती डळमळीत जातली आणि तेजो परिणाम जो आसा तो आमचेरूच जातलो, बाकीच्याय गजालींचेर जातलो, निसर्गाचेरूय जातलो. तर कावळ्याचो जो ह्यो रोल आसा तोच जाणून घेवन आमचे जे पूर्वज आसा ते खूब हुशार असले ह्या गोष्टींनी. आमकां दिसता की आयज जे आमकां अंधश्रद्धा दिसता त्यामुळे अंधश्रद्धा आमी स्वता केला अंध. तेंचे ते श्रद्धा आसलेले एका गोष्टी बद्दल, आतां झाडां बद्दल आसले, पक्ष्यां बद्दल आसले, प्राण्यां बद्दल आसले, प्रत्येका बद्दल एक आदर आसलेलो, एक श्रद्धा आसलेली. आनी त्या श्रद्धेसून तेंच्यांनी ते गजाली जपोन उरपाक जाय. जशें की देवराय आसा तर त्या देवाच्या नांवान तरी जपोन उरपाक जाय झाडां. हे झाडांचो कितें रोल आसा आमच्या लायफान ते सगळे जाणून तेंच्यांनी हे प्रथा सुरू केल्ले. जे आतां फुडें फुडें जेन्ना आमची जनरेशन फुडें वयता तेन्ना आमी त्या प्रथां कडेन एकदम डोळस अशे वृत्तीन पळयना. आमी फक्त कशें पळयता की आसा कोणी तरी सांगला म्हणून ते करता. आतां आमी पान दाखयता कावळे, आमी केन्ना असो प्रश्न करिना की कित्याक दाखयता आसतले. दाखयता, आमच्या पूर्वजांनी दाखयला, आमी दाखयता, फुडें आमी फुडल्या जनरेशनाक सांगता. जेन्ना कोण प्रश्न करता की एक सायंटिफीक मायंड म्हणल्यार कोण तरी अशें वैज्ञानीक दृश्ट्या प्रश्न करता की हे कित्याक दाखयता, तेन्ना आमकां तेंच्या कडेन दिवपाक अशें उत्तरूच नासता. दाखयताच कित्याक प्रश्न केला जर ह्याच गोष्टी पर्टिक्युलर गोष्टी बद्दल हांव सांगूंक शकना, कित्याक म्हाजो तितक्या मेरेन असो अभ्यास ना. जर अभ्यास करीत जाल्यार तेजें उत्तर आसतलेच अशें म्हाका विश्वास आसा की प्रत्येक गोष्टीक आसा उत्तर तशें. पूण तेजो अभ्यास करीत जाल्यार आमकां तें कळटलें. तर आमच्या कडेन हे उत्तरां नासता मोस्टली. म्हणून कितें जाता की आमी फुडल्या जनरेशनाक सक्ती करता. मागीर तांकां अशें दिसता, थोड्यांच्या मनान जे प्रश्न आसा म्हणजे सायंटिफिकली थोडी चिंतता, तांकां दिसता की हे कितें, हे सगळें अंधश्रद्धा. पूण ते एक्चुअली अंधश्रद्धा नासता. तेंच्या फाटल्यान कितें तरी एक मेसेज आसता, ते आमच्या पूर्वजांक कितें तरी बरें सांगपाचें आसता. म्हणजे प्रत्येक गजालीन आमी शिकता तेन्ना एक श्रद्धा भाव धरून शिकपाक गरजेचें आसा. तेच. आणि कावळो जो आसा न्हू ते तुमकां सांगलें तशेंच तेका आनीक ह्यो जो रोल आसा तेच्या खातीर तेका आनीक खूब अशें म्हटल्यार वेगळ्या वेगळ्या अशा कथांनी तेचो उल्लेख आसा. आतां जातक कथा आसा, पंचतंत्र आसा. हांव ल्हानपणासून पळय आसलेलें की म्हाज्या भावान म्हाका खूब पुस्तकां हाडून दिल्लेलीं, आमच्या घरांत सिडीज आसले. अशें ही गोश्ट बी तुमी आयकलाच आसतली की हुशार कावळा म्हणजे तेका ताण लागता आणि तेका उदक पिवपाचें आसता तेन्ना तो मडकेन म्हळ्यार एक मडकी मेळटा तेका आनी मडकेन एकदम पोंदाक पाणी आसता, फातर घालून ते वयर काडटा. तर ही कथा आमकां खरें तर अशी दिसतली की ल्हान भुरग्यांची कथा, पूण खरें पळोवपाक गेल्यार कावळ्याचो स्वभावूय तसोच आसता. अशें हांवें ऑब्जर्वूय केला की कावळो खूब असो क्युरियस कसो आसता. तुमी पयला आसतलें एकूच तुमी ऑब्जर्व करता तेन्ना तेजी तकली कितके फावटी हलता आसतली, तो कसो मान हलोवन असो पळयता, दोळो तेजो पळयता, तुमकां कळटलें की तेजो स्वभावूच असो नेमको असो हुशार स्वभाव आसता तेजो. पण आतां तेणी हेच केलें आसतलें अशें ना की तेणी ती कथा खरीच आसतली अशें अजिबात ना. पूण तेज्या स्वभावा वयल्यान ती कथा कोणाक तरी सुचला. तर तशेंच पंचतंत्र आसा, ह्या ज्या गोश्टींनी न्हू जे संस्कार आसले की प्राण्यां कडेन कशें ते आमकां अशें कनेक्ट दवरी आसले निसर्गा कडेन गोश्टी, तर ह्या सगळ्या गोश्टींनी परत ज्ञानेश्वरांचे जे हांवें तुमकां सांगलें पयलो तो विकाऊ बुकते, तर ह्या सगळ्या अशा ओवींचे जे संस्कार जाले तितूंतल्यान ह्या प्रत्येक गजाली कडेन पळोवपाची एक नवीन दृष्टी. समृद्धीजी आतां मोस्टली भुरगे आतांचे प्रॅक्टिकल आसात, मोस्ट ऑफ द भुरगे, कित्याक प्रत्येक भुरग्यांचे तांकां प्रश्नाचे आन्सर गावल्या शिवाय ते करनात. पयलीं पेरंट्स सांगताले तूं हें कर, ते करताले, पण आतां भुरगे कित्याक करप आनी उत्तर दिना ते करचे ना. सो अशा भुरग्यांक किंवा आतांच्या काळान भुरगे कशें समजून घेतले ह्यो विशय, जशें की आतां म्हटलें की तुमी सांगलें की आपली तर स्टडी ना की पान कित्याक दाखयता आसतले किंवा कित्याक दाखयता आसतले. हे भुरग्यांक किंवा असले जे विशय आसात अबाउट धार्मीक
आमी कशें समजून दिवपाक शकता किंवा कशें तेंच्या कडेन कनेक्शन दिवपाक शकता? खरें म्हटल्यार हांवें समजना म्हटल्यार ते पान जे दाखयतात न्हू, खरें कावळ्याक असो म्हटल्यार पितृ म्हणून आमी पळयता ते तेच्या, पण तेका कित्याक तसो पितृ म्हणून पळयता हे हांवें खबर ना म्हणून सांगलें. अशें म्हटल्यार नॉर्मल बेजीक अशें खबर आसा म्हाका, बट तेच्या फाटलें जो प्रश्नाचें उत्तर आसा तेजेर म्हाका अभ्यास करचो लागतलो. तर तुम्ही म्हटलो प्रश्न की आमी शाळेच्या पिढीक कशे वळयतले, हे सगळे संस्कार आमी कशे दितले, तर तांकां पयलीं अशें म्हटल्यार तेंचें महत्व कळपाक जाय त्या गोश्टींचें. आतां आमी देवराय आसा, देवरायन आमी चपलां काडून वचा म्हणटा, किंवा आनीक कितें कितें जे समज आसा म्हटल्यार देवरायन वचपाचें ना किंवा झाडांत पान काडपाचें, कित्याक काडपाचें ना हे गोश्टी आमकांय खबर आसा. जर आमी कोणाक तरी सांगता की तुमी हें करूं नाका, जाल्यार ते कित्याक सांगता तेच्या फाटलें रिजन आमकां पयलीं खबर आसा. आनी ते रिजन खबर आसच्या खातीर आमी प्रत्येक गजाली कडेन डोळसपणान पळोवपाक जाय, प्रश्न करपाक जाय, पुस्तकांनी सोदपाक जाय. आनी सगळ्यात महत्वाचें म्हटल्यार आमी आमच्या दोळ्यांनी पळोवपाक जाय, आमी आमच्या बुद्धीन, आमच्या विचारान अशें म्हटल्यार आमचें रिजनींग करपाक जाय की स्वताकूय आमी प्रश्न विचारपाक जाय. जाल्यार हे जर आमी करता जाल्यार कित्याक करता, तेच्या फाटल्यान कितें आसतलें, तेजे हेतू कितें आसतलो ते आमी विचारपाक जाय. आमकां कळना जाल्यार आमच्या पुर्वजांक विचारपाक जाय. अशें म्हटल्यार आमच्या परस व्हडल्या लोकांक विचारपाक जाय. आनी किंवा जे कोण त्या गोश्टीन अशे एक्सपर्ट्स आसा, तांकां म्हायती खबर आसतली, तांकां विचारपाक जाय, पुस्तकांनी सोदपाक जाय, पळोवपाक जाय. आतां एक आमी अशें म्हटलें वता किंवा अशें आयकलां, थोड्या गजाली वाचला की प्रत्येक झाडाक महत्व आसता. प्रत्येक झाडाक महत्व आसता जाल्यार खुबशीं झाडां कापली कित्याक वयतात? तेच आमकां कळना न्हू, म्हणूनच आमी हे सगळो असो निसर्गाचो ऱ्हास चलयलेलो आसा. कारण की प्रत्येक गजालीक महत्व आसा, पूण आमी तें महत्व दिना. आमकां अशें मनशाक अशें दिसता की आपुणूच श्रेष्ठ कसो दिसता, की प्रत्येक गजालीक बाकीच्या जे आसा आमच्या विकासा फुडें आमकां कितेंच दिसना. आमी झाडां कापता, जेन्ना अशे प्राणी आनी मनशाचे जेन्ना मदीं अशे ह्युमन वायल्ड लायफ आमी कॉन्फ्लिक्ट म्हणटा, तर ते सुद्दां जालें जाल्यार आमी अशे प्राण्यांकूच दोशी ठरयता. की आतां जेन्ना हत्ती येता शेतान, गवारडे येता किंवा रानडुक्कर येता, तर आमी सदिना अशेंच पळयता. आतां माकड सुद्दां आमच्या कडेन येतात, आमी सदिना अशेंच पळयता की माकड येवन सगळे उद्ध्वस्त करता, रानडुक्कर येवन सगळे उद्ध्वस्त करता. मागीर आमी शॉक लायता आमच्या भाटाच्या भोंवती, मागीर तेतूंतल्यान हे एनिमल्स जे आसा ते आपलो प्राण गमयतात. तर हितून सगळ्यान पयलीं कोणाची चूक आसा हे आमी जाणून घेवपाक जाय, की तेंची जी जागा आसा जनावरांची ती कोणी घेतल्या. तर आमी घेतला न्हू, आमी दोंगर कापला, आमी सगळीं झाडां कापता, आमी तेजें महत्व अशें खबर आसा तेजें जपाना आमी तेंकां, म्हणून ते जे गोश्टी आसा ते आमकां त्रास जाता तेंचे. तर ह्या गोश्टींचेर आमी लक्ष दिवपाक जाय, आमी विचार करपाक जाय की खरी चूक कोणाची आसा आनी कित्या खातीर हे जे कॉन्फ्लिक्ट्स आसात, हे प्राणी जे आसा ते कित्या खातीर येतात. आमी तर तेंच्या घरानूच आमी जर वचून पयलीं अशें अतिक्रमण केलें, तेंचेर जर आमी तेंची जागा जर आमी घेतली जाल्यार ते खंय रावतले. जाल्यार आमी एक्चुअली एनवायरमेंटाक कशें प्रोटेक्ट करपाक शकता? किंवा आमी खुबशे जाणांक पळयलां की एक मिडियाच्या मार्फत खूब गजाली आमी उलोवन वयतात, मेकळे येतात, आमी कितें उलयलें आमकां याद उरना आनी एक्शन प्लॅनान ते दिसनात. सो आमी एक्चुअली एनवायरमेंटाक कशें प्रोटेक्ट करपाक शकता? एक यंगस्टर्स म्हणून तुमकां विचारता किंवा यंग लोक कशे प्रोटेक्ट करपाक शकता? प्रोटेक्ट करपा खातीर आपल्याक पयलीं जी जाण आसपाक जाय आनी आपल्याक पयलीं तिची आवड आसपाक जाय. आतां आमी प्रोटेक्ट जर करपाक वयतले, आमी जर बेश्टेच अशें तोंडाच्या बाताक सगळ्यांक सांगीत रावली की झाडां लाया, पण आपुणूच जर करिना जाल्यार तेजो अर्थ कितें आसा? जर आपूण करता जाल्यार आपल्या ते कृतीसून पयलीं दिसपाक जाय, सांगच्या पयलीं. आतां आमी जर म्हणटा की अशें नेचर सेव, अशें एनवायरमेंट सेव करपाक जाय, जाल्यार आपूण स्वता तेज्या खातीर कितें पावल उचलूं शकता, की आपूण कितें करूं शकता आपल्या परीन. आमी जेन्ना बाजारान वयता तेन्ना आमी प्लास्टिकची पिशवी एवरी टायम न घेता स्वताची एक कपड्याची पिशवी घेवं शकता. हे तर आमी करूं शकतातूच. आनी कितें हितून आमकां कठीण आसा हे गजाल म्हाका कळना की प्रत्येकदां आमी जर प्लास्टिकची पिशवी घेवन कचरो निर्माण करता, तेज्या परस एक पिशवी घेवन ती आमकां सुद्दां तितकेच तेजे फायदो आसा तितको आमकां तेजो. तर आमी एकूच जर कपड्याची पिशवी घेवन दवरली ती कितके टायम आमी बाजारान वयतना यूज करपाक शकता. बारीक बारीक गजाली आमी लक्षांत दवरपाक जाय. तेच जर पाणी आमी वापरतना आयदनां धुता, कपडे धुता और आनी कसल्याय गजालीक पाणी वापरता तेन्ना आमी नळ बारीक दवरूं शकता, जाय तितको सोबत पाणी यूज करूं शकता. परत लायट आसा घरातली, इलेक्ट्रिसिटी, तर जेन्ना आमी भायर वयता तेन्ना प्रत्येक वेळा लायट काडून वचपाक जाय.
परत येयल्या उपरांत लायट हितून आमकांय फायदो आसा की आमचे बिलूय म्हटल्यार येतले. आमी व्हडल्यांक जर सांगूंक गेले जाल्यार व्हडली बीन अशी म्हणटात की तुमी बील भरता हे सांगता ते आमकां, पूण तरी सुद्दां आपूण अशें चिंतपाक जाय की हे फक्त लायट आसा ती केवळ आपली ना, तर अशें आपल्याक ती खंयच्यान मेळटा लायट. आनी कितके अशे हे जे सगळे सोर्सीस आसा जे आमकां नेचर प्रोवायड करता, नेचर आमकां दिता, सगळे अशें म्हटल्यार खंय तरी आमी जपून दवरपाक जाय. आता कावी आर्टाचे आनी नेचराचे कनेक्शन्स आसा काय जुळले वयता, कशें कितें आसा? प्रत्येक आर्टाचे प्रत्येक आर्ट फॉर्माचे कनेक्शन आसातूच निसर्गा कडेन. आनी हे जे फोक आर्ट्स आसात म्हटल्यार लोककला जे आसा, लोक आनी ह्या प्रत्येक अशे हेजे निसर्गा कडेन कनेक्शन आसा. कावी म्हटल्यार कितें तर कावी हो शब्दच काव म्हटल्यार मातये पासून येयला. आनी जी लॅटरायट सॉयल म्हटल्यार जामो दगड म्हणटा आमी तेका, तेच्या पासून जो लाल रंग आसता तेजो तो तेका काव म्हणटा, तेच्या पासूनच ह्यो रंग कावीचो. आनी पयली तेचे अशें म्हटल्यार कृती म्हटल्यार कशें तर चुनो आसता तो पयली लायलो वयता भिंतीक आनी तेच्या वयर धवो चुन्याच्या वयर मागीर ही काव जी आसा तेजी पेस्ट करून त्या अशें नक्षी तेजी केली वयता अशें. तर हे आतां तुमकांच कळ्ळां आसतलें की मातयेसूनच जल्म घेतलेली ही चित्रकला आसा, ते कावी आर्ट आसा. कावी आर्टा कडेन तुमचे कनेक्शन्स कशे कितें जाले? म्हळ्यार म्हज्या बाबान म्हाका सांगलेलें कावी आर्ट म्हणून आसता. म्हाका व्हरून सप्तकोटेश्वराच्या मंदिरान नारवी आसा थंयसर दाखयलें व्हरून प्रोसेस कितें आसता. आनी ही कला कशी आतां लोप पावता. आमच्या हितूंतली कला, गोंयांतली कला ही, आनी ती आतां कशी लोप पावता कशें लोकांक खबर ना. आनी अशें तेज्या बद्दल लोकांक कळपाक जाय हे म्हाका बाबान विचार म्हाज्या मनान घातले. आनी म्हाका तर चित्रकलेची पयलींच्यानूच आवड आसा, तेज्या खातीर म्हाका खूब आवडलें आनी हांवेन करपाक सुरवात केली. पूण सद्या हांव अशें एक्रायलीक कलर्सांनी करता, कारण ते जे प्रत्यक्षान काम करप जे आसा ते अशें म्हटल्यार बांदकामाच्या हितून. कारण की तेका खूब म्हटल्यार अशें साचो जो आसता साचो जावो लागता, त्या साच्यान घालून मागीर ते लायतात किंवा एचिंग वर्क आसता. आनी म्हाका तर चित्रकला आवडटा म्हणटकूच म्हाका ब्रशान काम आवडटा. सो हांवेन एक्रायलिकान तेजे प्रयोग केल्लेले आसा. आनी आतां म्हाका अशें ओरिजिनल जी काव आसा तेज्या पासून पेंट करपाची उमेद आसा, तर हांव तो बीन एक्सपेरिमेंट करपाक सोदता. एक अशें एक सहजच प्रश्न येता की आमकां एक गोष्ट करता जाल्यार टायम मेळना. तुमी इतलेशे गजाली करता, सायज आमच्या पॉडकास्टाक बसलेली आसा, सो तुमकां टायम मेळटा केन्ना? तुजो टायम एडजस्ट करता कसो ह्या गजाली खातीर सगळे? खरें म्हटल्यार वेळ असो मेळना कशें दिसतूच रावता. इतकी सगळी पुस्तकां आसता, इतके सगळे करपाचे गजाली आसता की वेळ तसो मेळना अशें म्हाका सुद्दां दिसतूच रावता. बट आमी आमकां मेळटा तसो वेळ दित रावपाक जाय. जर आपल्याक आवड आसा न्हू जाल्यार प्रत्येक गोष्टीक असो वेळ मेळटातूच. जरी आमकां तो असो कमी पडलो कसो दिसला तरी आमी आमच्या परीन जाता तितकें करूच शकता सद्दिनाच. की वेळ मेळप म्हटल्यार हांव सद्या लिखाण करता, पेपरा खातीर बरयता तेन्ना अशें दिसता की बेगिना बरोवपाक जाय, वेळूच ना, सुचाच ना, अशें जाता एक एकदां. पण जेन्ना स्वता खातीर हांव अशें बरयता न्हू तेन्ना ताका वेळाची गरज लागना. जेन्ना सुचता तेन्ना बरोवचेंच लागता. जेन्ना करी सारकें दिसता तेन्ना आमी करतातूच तें. एक तुमच्या खातीर टायम मॅनेजमेंट हो कॉन्सेप्ट कसो कितें आसा? कारण टायम मॅनेजमेंटा फाटल्यान खुबशी बुकां वाचतात, बुकां आसात, ऑडियो सगळे आमी आयकतात, पण एक्चुअली कितें आमी समजून घेवंक पावत ना, कारण प्रत्येक वेगळे वेगळे कितें करीत आसतात. टायम मॅनेजमेंट म्हटल्यार म्हाका ती गजाल म्हाजी अशी कशी आसा ती म्हाकाच खबर ना. सो रुटीनूय म्हाजो असो कितें ना. आनी टायम मॅनेजमेंटूय तशें पळोवपाक गेल्यार अशें म्हाका दिसता की म्हाजें नाच तशें टायम मॅनेजमेंट कितें. पूण जेन्ना म्हाज्या अशें मनाक दिसता तेन्ना हांव ती गजाल करता. म्हाका जर आतां दिसलें की चित्र काडी सारकें दिसलें जाल्यार हांव चित्र काडटा, बरोवं सारकें दिसलें जाल्यार बरयता. फक्त जे 2-3 गजाली आसा जे ठरावीक आसा, ठरलेलेच आसा की आतां न्यूजपेपरा खातीर बरोवपाक जाय जाल्यार तेज्या खातीर म्हाका तितक्याच टायमान तें करचेंच लागतलें. कोणी तरी म्हाका एखादें चित्र मागलां जाल्यार तें तितक्या टायमान दिवचें लागतलें. पूण जेन्ना म्हाका अशें कितें हांव अशें स्वयंस्फूर्त कशें करता तेन्ना हांव म्हाका जाय तेन्ना करता. आनी आतां लेख सुद्दां हेजे पयलींचे आसा न्हू तेन्ना अशें एक वीक आसता, एक आठवडो आसता म्हाज्या कडेन, केन्नाय जाय तेन्ना बसून करपाचो. बाकीचे गजाली आसा ते म्हळ्यार आपोआपूच सगळें अशेंच हांव जेन्ना दिसता तेन्ना करता. खुबश्या जाणांची अशें देखून येता की समृद्धी जी करता ती फक्त मेडलां खातीर करता, ट्रॉफीं खातीर करता, एवॉर्डां खातीरच करता काय, कित्या खातीर एक्चुअली करता काय, गोल कितें आसा, म्हळ्यार खंय आपल्याक पळयता, दृश्टिकोन कितें आसा तुमचो?
खरें म्हटल्यार म्हाजो दृश्टिकोन असो आसा की आमी एक समाजान बरे मनीसूच जावपाक जाय, असोच म्हाजो गोल आसा. आणि स्वता खातीर सुद्दां आमी एक आनंदी जीवन जगपाक जाय, एक समाधान आसपाक जाय आमकां जगता तेजें. आणि आमच्या जी आयुश्यान दुसरे मनीस आसता किंवा जी दुसरे गजाली आसता, निसर्ग आसता किंवा आनीक हे पक्षी प्राणी आसा, सगळ्यांक आमी बी जगोंक जाय, दुसऱ्यांकूय जगोंक दिवपाक जाय. आणि एक समृद्ध अशे एक बरे सगळ्या तरेचे एक्सपिरियन्स घेवन, म्हळ्यार आपल्याक जितके दिसता तशे एक्सपिरियन्स घेवन आपल्याक जाय तशे अशे समाधानी आयुश्य जगप आणि एक बरे मनीस जावप, हेच म्हजे गोल आसा. तुम्ही नेचराच्या रिगार्डिंग रावता, लागीं रावतात, आजूबाजूक बरो नेचर आसा. सो कसो एक एनिमल्सा वांगडा कसलो एक्सपिरियन्सीस तुमच्या कडेन घडलेलो किंवा निगडीत आसा असो खंयचो? अशे खुबशे अनुभव जे आसा ते ह्या अशे वाठारान रावन येयत रावता. आणि ल्हानपणासून अशे आमी खंय खंय खूब जाग्यांचेर निसर्गान अशे भोंवत रावआसलीं. म्हाजो बाबा जो आसा तो म्हाका एकदम चलोंक येयनासलें तेन्नाच्यान आपल्या खांदांचेर घेवन असो जंगलान बीन फिरपाक व्हरा आसलेलो, दोंगरांचेर व्हरा आसलेलो, न्हंय कांठार व्हरा आसलेलो. तेज्याच खातीर ही सगळी आवडूय लागलेली आसा. आणि असो एक अनुभव म्हटल्यार अविस्मरणीय कसो अनुभव, एकदां आमी सड्याचेर गेल्लीं, मांगेलीचो सडो म्हण आसा हांगासर. तर आमी एकदां थंयसर गेल्लीं आणि अशें म्हटल्यार रान फळां बीन लागतात असो तो दीस आसलेलो. म्हटल्यार ते दीस जे आसलेले अशे सगळी रान फळां बीन लागलेलीं, भेडसां म्हणून आसता. आणि शेळो आसलेलो झाडांचेर, हे शेवाळो कसो झाडांचेर येता आणि सगळीं झाडां अशीं म्हटल्यार अस्वलां सारकी दिसा आसलेलीं सगळे अशे शेळे. आणि तो आमकां तेजो शेळो काडून असो हांगा डेकोरेशनाक बी यूज करतात, उश्यांनी बीन घालतात. तर आमकां अशें दिसलें की ह्यो कलेक्ट करया, आमकां केन्ना यूज पडटलो. आमी ल्हान आसलेलीं, 4-5 जाणां आसलेलीं, सगळीं अशीं भावंडां आसलेलीं, आते भयणी, काकाची भुरगीं. तर तेन्ना आमी ते कलेक्ट करपाचो चिंतलो थंयसर पावतकूच. तर बाबान आमकां पावल्या उपरांतूच सांगलें की ही जागा जी आसा ती म्हटल्यार अस्वलांची जागा आसा, गवारेड्यांची जागा आसा. तर तुमी देंवतनाच आमकां गाडयेसून सांगलें की तुमी अजिबात आपल्या नजरेसून पयस वचपाची ना, आपल्याक दिसता तशीच रावा हांगासर. आमकां तर आमची अशी उत्सुकता अशे हे जायनासली, कंटेन जायनासलेली. आणि बाबान आमकां दाखयलें की थंयसर एक खड्डो खणलेलो आसलेलो. आनी बाबान सांगलें की ह्यो जो खड्डो आसा तो अस्वलान खणलेलो आसा. अस्वलाचे थंयसर म्हटल्यार सायन्स आसलेले, तशेंच झाडाचेर अशे नाकटांनी ओरकाडे काडलेले आसलेले. तर हे सगळें पळोवन आमकां भंय दिसलो क्षणा खातीर, कांय क्षणा खातीर खूब भंय दिसलो. पूण आमी भुरगीं आसलीं आनी रोखडीच तो भंय बीन विसरोन आमी अशी फळां गोळा करपाक, ते शेळो गोळा करपाक गेलीं थंयसर. आमी हांगासरूच वयता म्हणून सांगलें. आनी पळयता पळयता अशी गजाली करता करता आमी खंय तरी पयस पावलीं आणि आमकांच कळोंक ना आमी खंय पावल्या. आणि अशे गजाली करतना आमी सहज अशें बीन उलय आसलेलीं की आतां अस्वल येयलें जाल्यार आमी कितें करतलीं. मागीर एकलो सांगी की आपूण झाडार चडटलो, एकलो सांगी आपूण हांगासर मेल्लेल्याची एक्टींग करतले. एक ती रामू श्याम जी स्टोरी आसा, राम श्याम. तर तेज्या भशेन आमी करतले. अशी फकाणां बी आमची चालू आसलेलीं, एकामेकांक आमी भिये आसलेलीं. तर ह्या सगळ्या नादान आमी खंय पावलीं तें आमकां कळोंक ना. आणि अचानक हांवें फाटल्यान पळयलें, पळयता जाल्यार सामको असो धुंवर कसो येयलो, धुंवराचो असो लोट कसो. आनी भितरल्यान म्हाका 2 पाय अशे दिसले. आनी म्हाका पयलीं कळोकूच ना की हें कितें येता वादळ कशें. पळयता जाल्यार मातशें वगतान कळ्ळें की तो एक व्हडलो गवारेडो आसलेलो. हांवें अशें व्हडल्यान तांकां सांगलें की गवारेडो येता, गवारेडो येता, धांवा हांगाच्यान. जाल्यार सगळ्यांक पयलीं खोटेंच दिसलें की बेश्टेच सांगता आसतले, कितें तरी जोक आमी करी न्हू. पूण जेन्ना तेंच्यांनी पळयलें आनी कळ्ळें तेन्ना सगळीं जाणां भियेलीं. आमी खूब ल्हान आसलेलीं, म्हटल्यार 8 वर्सांचीं बीन आसलेलीं. तर आमी सगळ्यांनी एकामेकाचे हात धरले आनी धांवत रावलीं. मागीर धांवता धांवता आमी पावच ना तेन्ना आमकां कळ्ळें की आमी कितक्या पयस येयलेलीं गाडये पासून. आनी जेन्ना आमी गाडये कडेन पावलीं न्हू तेन्ना हांवें बाबाक वचून सांगलें बेगिना की आमकां गवारेडो आमच्या फाटल्यान लागलेलो. जाल्यार आनीक कोणी पेरंट्स आसा जाल्यार खूब भियातले. पण बाबान अशें सांगलें आमकां की खंय आसा तो गवारेडो, जाल्यार फोटो काडया म्हणून सांगलें तेजो. आनी आमी परत गाडयेन बसलीं आनी परत तिके डिस्टन्साचेर येयलीं गवारेड्याक पळोवपाक. तर तेन्ना आमकां असो एक म्हटल्यार आमी विरोधाभास म्हणूंक शकता, अशें आमकां सिच्युएशन दिसलें की थंयच्यान एक जोडपे वचा आसलेले मोटरसायकली वयल्यान. आनी ते मोटरसायकल रावन गुणे घेवन ते गवारेड्याक मारी आसलेले. आनी तो गवारेडो भितन बाबडो कसो लिपा लागलो. आनी हेच्या वयल्यान आमकां कळटा की खरें म्हटल्यार ते प्राणी आतां तो धांवा आसलो तो आमच्याच फाटल्यान धांवा आसलो अशें कितें ना. तो आपल्या हितून धांवा आसलेलो गवारेडो. आमकां खबर ना तो कित्याक धांवा आसलो, आमच्या फाटल्यान आसलो काय कित्याक हें आसलो. पूण हांगा आमकां पळोवपाक मेळ्ळें की ते जोडपे तेजेर फातर मारी आसलेले. तर प्राण्यांचो त्रास शेवटी मनशाकूच जाता, म्हणजे मनशाच स्वता खातीर क्रिएट करून घेता. प्राणी आमकां त्रास करता अशें म्हाका दिसच ना.
सो आनी अशें कितें एक्सपिरियन्सीस तुमचे आहा जाल्यार? अशे आनीकूय एक्सपिरियन्सीस खूब आसा, पण ह्यो जो एक आसा न्हू तो प्रत्यक्षान असो प्राणी अनुभव करपाचो म्हटल्यार असो प्राण्याची तुम्ही जी केन्ना अशें वाघ बीन पळयला समोर? वाघ पळोवपाची जी खूब उमेद आसा, पूण केन्ना तसो वाघ हांवें पळोवंक ना जंगलान फिरताना. आनी असो बिबटो बीन हांवें पळयला रस्त्याचेर बीन, तेन्ना खूब खुशी जाल्लेली. आनी अशे बीन अनुभव आसा की आमी जंगलान वयता, बाबान आमकां एक एकदां असो वाघाचो आवाज काडून भियेयलेले आसा. म्हटल्यार आमी खूब भियालेली आनी सगळीं भुरगीं अशी एकामेकाच्या हातीन घेवन अशी सामकी रडपाक अशी पावलेली. आनी आतां कितें आमी अशे म्हटल्यार मार्ग काडपाचे सुद्दां आमी अशी तयारी दवरलेली की आतां कितें करपाचें अशें बीन अशें जाल्लेलें आसा की एकदां आमकां खंय तरी एका माळाचेर व्हरून सोडलेली आनी आमी थंयसर फिरा आसलेली आनी एका झुडपाच्या फाटल्यान रावन बाबान बिबट्याचो आवाज काडलो आनी आमी सगळीं जाणां खूब भियालेली. अशे अनुभव जाला. तर एकदां आनी असो अनुभव वेगळोच जाला की आमी जंगलान वचून शेणली थंयसर. आमी एक ग्रूप कसो गेल्लेलो जंगलान, बाबा बी आसलेलो. जंगलान वचून शेणली आनी रातभर आमी जंगलानूच उरले. तेन्ना कोणा कडेन स्मार्टफोन बी अजिबात नासले आनी फोनूच नासले. मेन म्हटल्यार बारीक ते बटनांचे फोन आसा ते आमच्या ग्रुपान फक्त 2गूच जाणां कडेन आसले. ताका ती बारीक टॉर्च आसा. लास्टाक आमी शेणोन अशी प्रश्न पडलो आमकां आतां आमी हांगासून भायर कशी सरपाची. रात जाल्लेली, काळोख. खंयच्या जंगलान? आमच्या हांगासरूच जंगल आसा न्हू चौदला घाट. तर थंयसर आमी भितन खंय तरी आमी एका म्हटल्यार वळखीच्या जाग्या वयल्यान गेली आमी, पूण येतना आमकां वाटूच मेळना. खूब भितन पावली आनी आमकां अशें दिसलें की आमकां एक शिकार केल्लेलो मोर दिसलेलो, वाघाचो वास येयलेलो. म्हणजे बाबाक बीन सगळे वास जे आसा ते वळखुपाक येता जनावरांचे. तसोच विठ्ठल भैया म्हणून आसा आमच्या हांगासर, तेका बीन तशें. म्हटल्यार जंगलाची जी तांकां संवय जाल्लेली आसता पळय, तांकां जंगलाचे अशे जे म्हटल्यार जंगल कितें सांगपाक सोदता तें कळटा. जेन्ना आमी झाडां कडेन पळयता एखाद्या पक्षी, आतां आमी आमच्या पेट्सांक जेन्ना पळयता तेन्ना आमकां तेंची भाशा कळपाक लागता हळूहळू. जेन्ना आमी एका गजालीचेर प्रेम करता, त्या गजाली वांगडा टायम स्पेंड करता तेन्ना आमकां तेजे सुद्दां मूड कळपाक लागता. तर तशें जे बाबाक खबर आसलें वाघाचो वास जो आसा किंवा अस्वलाचो आसा, बाबाक कळटा की खंय तरी सरावंडिंगान आसा हांगासर. तेन्ना आमकां बाबान सांगलें की आतां हांगासर वाघ आसा. तेन्ना आमी खूब भियालेली. मागीर आमी थंयच्यान अशी, पूण आमच्या कडेन कितें रस्तो नासलो. आमी भायर येवंक अशें वाट पळयतली, म्हटल्यार खंयसून वाट मेळटा. लास्टाक मागीर आमच्या भितरल्या कोणाक तरी अशी कल्पना येयली की युक्ती सुचली की आमकां शेण दिसलें. तर आमी चिंतलें की शेणाक फॉलो करून या, कित्याक गोरवां जी आसा ती खंय तरी अशी मनुश्य वस्ती कडेनूच वयता आसतली. तर आमी शेणाक फॉलो करून करून लास्टाक जंगलांतल्यान वाट काडून रस्त्यार पावली. म्हटल्यार आमी कशें घाटार गेलेली, घाटाचो रस्तो आसलेलो आनी आमी हांगा सकयल्या वाटेन भितन सरलेली. ते आमी एकदम वयर पावली, खूब वयर. म्हटल्यार थंयसर एक जांबळी कडेन म्हण आसा, थंयसर आमी आमची गाडी आमी सकयल पार्क केली. गाडी पार्क करून भितन गेल्ली, जंगलान सरलेली. लायक 3:00 3:30 ह्या टायमार आमी जंगलान सरलेली आनी 8:30 जायसर आमी भायरूच सरंक ना. आमी वयल्यान खंयसून तरी भायर सरली आनी मागीर पळयता जेन्ना आमी भायर सरली तेन्ना खूब उमेद जाली, एकदां अशी पावली रस्त्यार वळखीच्या जाग्यार. पूण गाडी आमची आतां आमकां कशी मेळटली. मागीर थंयच्यान एक ट्रक आसलेलो. मागीर आमचो एकलो भितरलो आसलेलो तो ट्रकाक हात दाखोवन गेलो त्या ट्रकार बसोन सकयल आनी सकयल्यान मागीर गाडी घेवन आमकां व्हरपाक येयलो. तर अशें सुद्दां अनुभव येयल्लेले आसा. म्हणजे कशें रावतर म्हटल्यार मोबायल नासले ते रातचे वयल्यान सकयल येयले? कारण की आमचे पयलीं अशें खूब चालू आसलें, आतां सुद्दां चालू आसातूच. पूण पयलीं जेन्ना अशें आमी वचा न्हू तेन्ना अशे तरेन वचा की म्हटल्यार आमी शेणली सुद्दां जाल्यार आमकां शेणचीच ना अशें दिसा आसलेलें की आमी वचोन येतली. म्हणजे जंगल आमकां अशें खूब आफय आसलेलें कशें. आनी आमी एवरी टायम आतां प्रत्येक दिसा लेवल वेगळोच आसलो, क्युरियोसिटी किंवा अशी एक ती उमेद आसली आनी अशें तेन्ना अशें भान विसरोन कशें वचप कशें जाय आसलेलें. आनी अशें भंय म्हणटा आमी ल्हान आसतना तर आमकां तर भंय नासलेलो. आनी बाबा आसलेलो, बाबाकूय असो म्हटल्यार कितें हेंच नासलेलें की असो बाबाक खबर आसलें जंगल. बाबा खूब पयलींच्यान भोंवता जंगलान, एकलो भोंवता, कोणा कोणा वांगडा भोंवता. जाणटे कोण कोण आसात गांवांतले अशे खबर जाणकार लोक आसा तेंच्या वांगडा भोंवता. बाबाक ती पयलींच्यानूच संवय आसलेली म्हणटकूच आमकां बीन बाबान घेवन वचपाची संवय केली. तशें आमी कितें अशें खंय भानूच दवरिनासली आनी आमी शेणटली, कितें जातलें अशे विचार येयच नासले. कारण की अशे विचारूच करिनासली आमी वयता आसतना. आमी चल या अशें दिसलें गेली. आनी मेन म्हटल्यार आमकां रस्ते बीन बाबा व्हरता हाडटा तशेंच खबर आसलें आमकां. सो अशें कितें भंय असो नांवाची गजाल अशी दिसानासली तशी, फक्त थ्रील आसा आसलें एक. आतां एक्चुअली अशें एक भुरग्याक तुमी जशें एक्सपिरियन्स घेतला तशें बाकीच्या भुरग्यांनी किंवा आमच्या युथांनी एक्सपिरियन्सीस कशे घेवचे? इन साद्या शब्दान प्रश्न म्हटल्यार कनेक्शन्स कशे एनवायरमेंटा वांगडा वाडोवचे? कनेक्शन म्हटल्यार सगळ्यान
बरे कनेक्शन करपाक म्हटल्यार आमी स्वता पळयतना पयलीं तेच्या कडेन एका आवडीन पळोवपाक जाय. प्रत्येक गजाली कडेन आमी एका कुतुहलान पळोवपाक जाय. जशें हांवें तुमकां सांगलें की आतां आमी डेलीचेच म्हणून पळोवपाक जायना. एखाद्या झाडा कडेन आमी स्वता पयलीं प्रेम करपाक जाय त्या झाडाचेर. आपूण ऑब्जर्वेशन करपाक जाय. हे सगळे जे निसर्ग आमच्या सदिनाच भोंवताली आसता. आमी तेच्या कडेन लक्ष दिवपाक जाय. जेन्ना आमकां तेच्या बद्दल आवड निर्माण जातली तेन्ना आमी स्वता आमच्या मनान जागृत जातले. आमी हेच्या खातीर कितें तरी करपाक जाय. आमी हेका जपपाक जाय. जे निसर्ग आमकां जपता तसो आमी तेका जपपाक जाय. ही भावना जी आमच्या मनान तयार जातली आनी अशेंच आमी कनेक्शन दवरूं शकता निसर्ग. आनी आतां आमी पळयता की एवरी टायम मोबायलारूच आसता आमी बिजी. तेच्या व्यतिरिक्त आमी जर भायर निसर्गान गेली, भोंवली, म्हटल्यार मोकळी हवा जी आसा ती तेचो अनुभव घेतलो, पाणयाचो अनुभव घेतलो, पाणयान पांय सोडून बसली, हे सगळे जे अनुभव आसा ते मनशाक भितरल्यान समृद्ध करता. हेनरी डेव्हिड थॉरो म्हणून लेखक आसलेलो, तो कसो निसर्गाच्या लागीं रावनूच तेणी आपले पुस्तकां बरयला. तशेंच रवींद्रनाथ टागोर आसा, तेंची जी शिक्षणाची पद्दत आसली, तेंचे जे विचार आसले तेच्या पासून म्हाज्या बाबाक प्रेरणा मेळ्ळी. म्हाका शाळेन न घालपाचो जो विचार आसा तो तेंच्या विचारा पासून मेळ्ळो की तेंच्यांनी जे शांतिनिकेतन म्हणून सुरू केला. आमी वचून येयला कोलकाता. तर तेंचे अशे थॉट्स आसले की भुरग्यांनी प्रॅक्टिकली चड शिकपाचें. तर जर एखाद्या फुला बद्दल जाणून घेवपाक जाय, एखाद्या हिस्टॉरिकल प्लेसी बद्दल जाणून घेवपाक जाय जाल्यार त्या जागेर पयलीं वचपाक जाय आनी ती जागा पळोवपाक जाय. तितुली जी कथा आसा त्या कथेसून शिकपाक जाय. एक फूल आसा ते फूल पळोवंक जाय पयलीं. जेन्ना आमी पळयता न्हू तेन्ना आमच्या लक्षान खूब रावता. जे अनुभव जो आसा आमच्या लक्षान खूब रावता आनी तो अनुभव आसा तोच आमकां समृद्ध करता. तोच आमकां त्या गजाली बद्दल शिकयता. आमी जर पुस्तकान तेच्या बद्दल वाचीत आनी आमकां कितें खबरूच ना, फूल केन्ना पळोवंकूच ना, जाल्यार आमकां तेजो इंट्रस्ट येना. जेन्ना आमी पळयता त्या गजालीक जाणटा न्हू स्वता तेन्ना आमकां तेजो अनुभव येता. तर हे जो कॉन्सेप्ट आसा तो रवींद्रनाथ टागोर बीन आसा, तेंची ती शांतिनिकेतन जे आसलेले, तर तेंच्यांनी अशें तेंचो कॉन्सेप्ट आसा की झाडाच्या पोंदा बसून भुरगीं सगळीं जाणां शिकता. आनी ते बीन कशें की जेका जेची आवड आसा, तर म्युझीक आसा, नाट्य क्षेत्र आसा, परत गुरु शिष्य परंपरा टाइप जाली. गुरु शिष्य परंपरा म्हटल्यार हय तशे टायपचे कशे, पण तरी सुद्दां अशे मातशे वेगळे कशे. आनी आतां तेजें स्वरूप मातशें बदललां, पण पयलीं तेंचें अशें की प्रत्येक गजालीन आपल्याक आवड जी आसा ती गजाल आमी प्रॅक्टिकली शिकपाची झाडा पोंदा बसून मोकळ्या वातावरणान. तर तशें आमी वातावरण स्वता क्रिएट करपाक जाय. आतां आमी सुद्दां शाळेन सुद्दां गेली तरी सुद्दां अशें शाळेन वचप गरजेचेंच आसा. प्रत्येकाचें जें लायफ आसा तेज्या नुसार आतां म्हाजें लायफ आसा, म्हाज्या बाबान म्हाज्या खातीर, म्हाज्या आई बाबान हे सगळें करपाक शकले, हे एनवायरमेंट दिवपाक शकले. ते स्वता शिक्षक आसा म्हणून तेंच्या कडेन हें शक्य जालें. अशें ना की प्रत्येका कडेनूच शक्य जातलें आनी प्रत्येकानूच करपाक जाय अशें कितें ना. आपूण जे आतां सद्या आपूण ज्या स्ट्रिमीन आसा, आपूण जे कितें फॉलो करता आपलें पॅशन, आपूण मनासून करपाक जाय आपलो जो फायदा. फक्त आमी नेचरा कडेन कनेक्ट रावपाक जाय. हे प्रत्येकानूच रावपाक जाय, कारण की नेचर जो आसा ह्यो एक विशय ना, ह्यो आमच्या जगण्याचो भाग आसा. म्हटल्यार अशें ना की नेचर ह्यो विशय म्हाजोच आसा म्हटल्यार तुमचो विशय कितें तरी वेगळो आसा, अशें ना. निसर्ग म्हटल्यार आमचें जीवन आसा आनी आमी जो देव म्हणटा तो निसर्गच आसा आफ्टर ऑल. तर ह्या निसर्ग आसा तो आमकां असो आमचें आयुश्य जें आसा तें समृद्ध करता. तर आमी तेच्या कडेन विशय म्हणून पळोवपाच्या पयलीं सुद्दां आमी शिकपाक जाय की आमीच तेचो एक भाग आसा. आमचे जगपाचे एक म्हटल्यार आमचें जिवनूच तें, अशें म्हणून आमी निसर्गा कडेन पळोवपाक जाय आनी तेचे आमी सदांच क्लोज रावपाक जाय. आपूण तें फील करपाक जाय, आपुणूय नेचराचो एक भाग आसा. ही जाणीव आपल्याक सदांच आसपाक जाय, मागीर आमी तेजे क्लोज उरतली. आनी जर तुमी म्हणटा की तुमकां अशें एक्सपिरियन्स घेवपाक जाय जाल्यार तुमी कशें घेतले, तशें जाल्यार तुमी आमगेर येवं शकता. आमचे म्हणटा बाबा बी आसा, तेंकां सदांच आवडटा की भुरगे बीन निसर्गा कडेन आवड निर्माण जाल्ली तेंकां आवडटा. तर तुमी जर हांगासर बाबा कडेन येता जाल्यार बाबा तुमकां अशें वेगळ्या वेगळ्या गोश्टी बद्दल सांगतलो निसर्गाचे, किंवा आनीक कोण जे आसा तेंकां निसर्गाची आवड आसा तशा मनशा कडेन तुमी कनेक्ट जावपाचे. जर तुमकां म्हायती जाय, स्वता तुमी ऑब्जर्व करपाचे, निसर्गा बद्दल पुस्तकां वाचपाची. रस्कीन बॉन्ड आसात, खूब बरे बरयतात. आनी खूब अशे लेखक आसा, रवींद्रनाथ टागोर आसात, ते निसर्गा बद्दल बीन बरे बरयतात. तर हेंच्या लिखाणासून तुमकां तेच्या बद्दल आनीक आवड निर्माण जातली. तुम्ही सोबतली पळयतले तेन्ना तुमकां कळटलें. तर अशेंच तरेन आमी निसर्गा कडेन कनेक्ट रावपाक जाय. खुबशे जाणां तुमकां खबर आसतलें तुमकां खुबशे जाणां प्रेरणादायक मानतात. खुबशे जाणां तुमी प्रेरणादायक आसा, स्पेशली युथा मदीं. एक तुमच्या सारकें जर जावपाक जाय जाल्यार खंयचे गजाली लक्षांत दवरपाक जाय, अशे 3 पॉयंट किंवा अशे 5 गजाली जे आमी लक्षांत दवरपाक जाय किंवा आमच्या मदीं ते रुजोवपाक जाय,
अशें म्हाज्या सारकें जावपाक जाय अशें कितें ना. तुमी स्वता मेन म्हटल्यार आपूण आपल्या सारकें आसूंक जाय. आपले फक्त आपूण थोडे बरे गजाली आसात ते घेवपाचो सदां प्रयत्न करपाक जाय. पण अशे खंयचे गुण घेवपाक शकता आमी किंवा गुण आसपाक जाय अशे? अशें ते तुमकां म्हाका अशें सांगूंक म्हाज्या कडल्यान घेयात तुमी अशें म्हाका अशें बरें दिसना. तुमकां जें आवडटा फक्त म्हाका एक अशें सांगी सारकें दिसता की म्हाका वाचनाची खूब आवड आसा आनी हे निसर्गाचे जे कनेक्शन आसा. सो म्हाका अशें म्हाज्या वांगडा जी कोण वांगडची भुरगीं आसा तेंच्या मदीं हे गुण येयले जाल्यार ह्या गोश्टी बद्दल अशें डिस्कशन करपाक किंवा अनुभवपाक वांगडा सुद्दां खूब अशें आवड आसा म्हाका. अशें साहित्य आसा. म्हाका अशें दिसता की प्रत्येक जाणान वाचपाक जाय. वाचन करपाकूच जाय अशें म्हाका अशें म्हाज्या मना पासून दिसता. आनी आमी निसर्गा कडेन कनेक्ट रावपाक जाय. जशें हांवेन आतां तुमकां सांगलें की आमी हे सगळे अनुभव घेवपाक जाय आनी स्वताक ह्या गोश्टींनी समृद्ध करपाक जाय. आनी सगळ्यान पयलीं प्रत्येकान स्वता भशेन जावपाक जाय. स्वताची एक वेगळी स्टायल. आपूण आतां कसल्या विशयान जे आपूण करता आपले करियर ऑर कितें आपल्याक जे करपाक जाय त्या विशया कडेन आपूण ध्यान चड दिवपाक जाय आनी आपल्या व्यक्तिमत्वा कडेन ध्यान दिवपाक जाय. आपूण कसो एक बरो मनीस जातलो हेजेर लक्ष दिवपाक जाय. खूप खूप धन्यवाद. तुमच्या कडेन उलोवन खूपच बरें दिसलें. आनी मेन एक जनरल साद्या शब्दान तुमी सरळ आमकां सांगले. प्रश्न आमचे माणकुले आशिल्ले, भुरग्यां सारके प्रश्न आशिल्ले, तुमचे समजून घेतले, तेजे उत्तर दिल्या बद्दल खूप खूप धन्यवाद. तुमकां सुद्दां म्हाका ही संदी दिल्या बद्दल खूप खूप धन्यवाद.